हॅलो सदा खंय रे? अरे रायबंदराव असो येता पुलिशें म्हाका भितर उडयलो मरे तेंच्यांनी. बँडवाले रे, बँड वाजयता रे. अरे कितें जालें जाणा तूं, चारुशिराचें लग्न न्हू 21 तारखेक, म्हाका बँड जाय आशिल्लें. आनी हेंच्यांनी एडवर्टायज मारलेली बेतोड्या रे, सवाय भितर बँड मेळटा. हांवें म्हटलें फोन मारून तरी पळोवया, सवाय भितर मेळटा न्हू. ते खंय कितें करता, अनलिमिटेड बँड वाजयता म्हयन्याक, कळ्ळें, आनी 700 रुपया दिवपाक. हांवें कितें चिंतलें, म्हागेलें 2 दिसांचेंच बँड न्ही रे, आनी 2 दिसांक म्हटल्यार हांव 700 दितलो. पळयत जाल्यार फोन मारलो मरे. हांव म्हटलें चारुशिराचें लग्न म्हटलें म्हाजी भाची, 21 तारखेर लग्न, 20 तारखेर म्हटलें देवकारें. देवकारें म्हटलें तुमगेलें बँड वाजूनी, कित्याक लोकांक कळपा नाका आमच्या घरान लग्न कार्य चल्लां म्हणून. 20 तारखेर म्हटलें सुरू करपाचें आनी 21 तारखेर म्हटलें व्हंकल पावणी जावन बंद करपाचें. कळ्ळें. आपल्याक कित्याक सांगता काणपाली कोण तरी बायल मनीस. हांव म्हणलें तुमकां कित्याक सांगता, तुमी म्हटलें येदी मोठी एडवर्टायज मारल्या म्हटलें बेतोड्या, अनलिमिटेड बँड 700 रुपयांक. कळ्ळें. ते म्हणपा लागले ब्रॉड बँड. हांव म्हटलें ब्रॉड बँड जावं नाल्यार म्हटलें बॉड बँड जावं, म्हाका म्हटलें बँड जाय. वाजयता काय ना काय विचारलें. तुका दाखयता म्हणपा लागली. कळ्ळें. हांवें फोन दवरलो. थोड्या वेळा पळयत जाल्यार घरा पुलीस मरे. आनी म्हाका कित्याक धरपा येयल्या काय म्हटलें. तूं म्हणपा लागलो ऑफिसांनी फोन करता आनी शाणपणां सांगता काय म्हणपा लागलो. हांव म्हटलें शाणपणां, कस्टमर म्हटलें फोन करपा नाल्यार कोण करतलो काय म्हटलें, म्हाज्या घरा म्हटलें लग्न आहा, म्हाका म्हटलें बँड जाय. म्हणून म्हटलें हांवें बँडकारांक फोन केला. ते म्हणपा लागले ब्रॉड बँड. हेंय तेंच उलयता. कळ्ळें. पुलीस तांकां सांगलें भितरल्या भितर. हांव म्हटलें ब्रॉड बँड जावं नाल्यार म्हटलें बॉड बँड जावं, म्हाका म्हटलें म्हागेलें बँड जाय. कळ्ळें. कशेंच वाजोवंक तयार ना. हांगा हाडून म्हाका भितर उडयला मरे. आनी आतां म्हणटा बैल जाय म्हणटा तुका सोडपाक. तूं कितें कर, बेगीन यो मरे बैल घेवन आनी म्हाका सोडय. हांव हेंची बँडां मोडून उडयता मरे आनी हेंगेलें बँड वाजयता. आरे हांव कितें म्हणटा, म्हयनोभर तुमकां वाजय म्हणना न्ही, तुमी म्हयन्याक 700 रुपया म्हणटात. परवडना जाल्यार कित्याक करप तर ती एडवर्टायज. म्हागेलें 2 दिसां बँड वाजय, हांव तुमकां 700 रुपया दिता न्ही. आयलो रे, मागीर फोन करता.